You know, today the world trusts in what? आय संवसार कित्याचेर पातयेता काय? चड आयज संवसार कित्याचेर पातयेता? संवसार देवाचेर पातयेता? No. The world trusts in the honor, praises of people. In these riches, या संवसाराचे गिरेस्कायेचेर तांचे मोन आसा. In the fame, in the name, and in what, and honor of men, and favor of men, and respect from men. All these things the world trusts in. But remember one thing. If as children of God, देवाची भुरगीं जावन करून आमी तर ते वस्तूचेर पातयेता, जाल्यार be ready. The same things where we have put our trust, the same things or the people will put us down one day. Definite. आयज जो लोक तुजी बरी उलयता तो मरे he is awesome man. तो म्हणटा जायते भाशेची तुजी तो व्हडीक उलयता. तुजेर तो we have seen in the politics it happens like that. जाता न्हू तशें आयज हिंगा मागीर jump मारली हिंगा मागीर हिंगा मागीर आनी खंय I don't know what it is, you know. But we are the people who says some trust in the chariots and some in horses. But Lord, we trust in you. When we trust in you, that honor, those riches and the wealth and the fame and the favor and then whatever we need, it is with us. Amen. Because we trust in you. Amen? Amen. Because the things of this world, they are uncertain and perishable. But the God who we serve is a certain God. And he is totori kernat not sauchona. ना मुटलोले जावचो ना देव सदांकाल तिकता ते देवाची आमी सेवा करता देखून ताचे कडच्यान जो मान येता ताचे कडच्यान ते रिचीस येता honor येता सगलो जो येता तो केन्नाच कबार जावचो ना. So let our focus be on our Lord. Amen. On our Savior. Hallelujah. What David said in Psalms 23, Davidan कितें म्हटले, the Lord is my shepherd. Let's read. The Lord is my shepherd. He feeds me, he guides me, and he shields me. That is why I shall no lack. The Lord is my shepherd. I have made my Lord my shepherd. He feeds me, he guides me, he shields me. कितल्या जाणांक फाल्यांची दास्ती आसा? सगल्यांक आसा. But why David is saying here, the Lord is my shepherd, I shall not want. म्हाका कित्याचीच गरज ना, म्हाका कांयच उणें मुटलोलें ना. Because the Lord is my shepherd. That is why I'm not worried about my tomorrow, about my future, about my children, about my marriage, or whatever it is. Because the Lord is my shepherd. He knows how to feed me, how to guide me, how to shield me, how to protect me, how to take care of me. He knows it. I trust in my shepherd. Amen. This was David in the Old Testament. And you are the New Testament David. दाविदा काय कितले व्हडतो आमचो ट्रस्ट ते शेपर्डाचेर आसोंक जाय आसलो. When we trust in the shepherd, the sheep, the मेंढरां आसात, they will never sleep hungry, not a single night. Never, never, never. No lack in their life. Never. The shepherd will see to it that my sheep are satisfied in all the things, whatever they need. Beforehand, he will prepare all those things for them. Amen. Hallelujah. Hallelujah. You know, in John 10:11, Jesus अशें म्हणटा, I am the good shepherd. हांव बरो गवडी आनी हांव म्हज्या मेंढऱ्या बरो गवडी आपल्या मेंढऱ्या पासत जीव दिता. आतां जेजू तर म्हणटा हांव बरो गवडी आनी तो हूंय मेंढऱ्या पासत जीव दिता. जेजू कोणा पासत मेला? जाल्यार तूं मेंढरां, तूं तो मेंढरो काय?
जेजू म्हणटा हांव बरो गवडी आनी हांव म्हज्या मेंढऱ्या पासत जीव दितां. जाल्यार जेजू आमकां एक मेंढऱ्याक आनी आमकां सर कोत्ता. वाय अ शीप? जेजू तूं म्हाका मेंढरो कित्याक म्हणटा रे? टायगर कित्याक म्हणना? एलिफंट कित्याक म्हणना? हॉर्स कित्याक म्हणना? लायन कित्याक म्हणना? कॅमल कित्याक म्हणना? Why Jesus is comparing us with lambs or with sheep? कित्याक जायते गूण जे एका मेंढऱ्या भितर आसात ते आमच्या भितर आसतात. आमकां कितले दांत आसात? कितले दांत आसतात आमकां? आसात न्हू. कितले आसतात आमकां? देवान आमकां कितले दिल्यात दांत? 32. Even a sheep has 32 teeth. Amen. एका मेंढऱ्याकूय 32 दांत आसतात. 32 teeth आसतात ताका. Hallelujah. Thank you, Jesus. We praise you, Father. But the मेंढऱ्या असतात न्हू, they are vegetarian. They are vegetarian. But जेजूची मेंढरां थोडी वेजिटेरियन असतात. चडशी नॉन वेज असतात न्हू. But God loves us. God loves us as you are. जसो तूं आसा तसोच तो तुजो मोग करता. You are veg or you are non-veg, He loves you. He loves you. एक मेंढराचे तो ध्यान दवरता, ख्याल करता, एकल्याचो तो मोग करता. Amen. Thank you, Jesus. So, a tiger or a lion doesn't have a shepherd. तांकां गवडी आसना. They are the furious animals, सामकी रागाबोरीत. They are the murderers. But not the lamb. Sheep, no. Sheep are very sensitive, emotional. They fear soon. अकस्मात कोणाचो ताडो आयकल्यार ती भियेतात. But they have one capability in them, ती रोखडी स्ट्रे वयतात, जोडी मोडी वयतात. रोखडी जोडी मोडी पावतात. दे हॅव एक गूण आसा तांच्या भितर. आयजाया 53 अशें म्हणटा, 53:6 की सोगली म्हणटा मेंढरां आमी जोडी मोडी गेलोली आनी देवान आमचो भार ताचेर घातलो, आमच्या घोड्याचेर घातलो. सगळी आमी जोडी मोडी गेलेली, आपल्याची वाट धरलेली सगळ्यांनी. वी हॅव दॅट कॅपेबिलिटी. आमकडे ते आसा, अशे गूण एक भितर आसा. अकस्मात तूं जोडी मोडी वयता. हालेलुया. इवन जीसस सेज, जेजू कितें म्हणटा जाणा, इन मॅथ्यू 9:35 and 36 read. And Jesus went about all the cities and villages, teaching in their synagogues and proclaiming the good news of gospel of the kingdom and curing all kinds of diseases and every weakness and infirmity. आता जेजू सगळ्या गांवांनी, तांच्या शारांनी, देवाचे तांच्या सिनेगोगांनी, तांच्या देव मंदिरांनी देवाचें उतर परगट करतालो, बरी खबर प्रवचन करतालो आनी कितली जाणांक बरो करतालो? सगळ्यांक बरी करतालो. सगळ्यांक जेजू बरो करतालो. आनी जेजू बरो करता तें पळोवन लोक सामको ताका चिकार बोत्तालो सारको. आतां आमी मिटींग पळयल्या न्हू, आमची व्हडल्यो व्हडल्यो मिटिंग्यो जातात, पूण थिंगा लोक इतलो जातालो, दादल्यो, बायलो, भुरगीं, तरणाटीं आनी दुदाचीं भाडां आनी कोणाक स्ट्रेचराचेर घालून हाडटात, कोणाक व्हीलचेर आसोंक ना आसतलें, कशे भाशेन ती तांकां हाडटालीं. इतलो लोक जातालो. आनी हांकां पळोवन जेजू अशें म्हणटा, when he saw the throngs he was moved with pity and sympathy. जेजू काकूत दिसली आनी ताणें म्हटलें, because they were bewildered, harassed, distressed and dejected and helpless like sheep without a shepherd. जेजू तांकां सगळ्यांक पळयता आनी म्हणटा, ही जावन आसा मेंढरां पूण हांकां गवडी ना. They are bewildered. You know what is the meaning of bewildered? Deeply confused, arriving in a strange city at night. Just imagine, you are deeply confused
because you have arrived in a city, in a strange city at night. Imagine केले? होय. So Jesu हांका म्हणटा, these are sheep like without shepherd. They have no shepherd. उसली मेंढरां ही. आणि ही उसली मेंढरां कशी जाली काय? देवान रचतना उसली मेंढरां रचलोली? ना. पूण ही उसली मेंढरां कशी जाली? उसली भिवकुटी, उसली bewildered, उसली helpless, उसली distressed, harassed, dejected. In Zechariah 10:2. Okay. For the idols speak delusion. The diviners envision lies and tell false dreams. They comfort in vain. Therefore the people went their way like sheep. They are in trouble because there is no shepherd. Sazmala? Because the idols of their household. पहिले आतापासून थोड्या लोकांचेर आसता न्हू, अशें आसता, तो आमचो फॅमिलीचो देव, हो आमचो घरचो देव, आमी हाचेंच कोत्ता, हांव कितें कोत्ता तें. आनीक देव आसात, पूण हो आमचो देव. वर्साक एक पावटी आमी ह्या देवाचें कितें तर कोत्ता, हो आमचो देव. इन हिंदू रिलीजन आमची भावाक भयणाक खबर आसतली, जायते देव आसात, पूण हो आमचो देव. आमी पळयल्यार थोडो लोक थोडे देवांची सेवा कोत्तात, थोडी पुजा कोन्नात. अमक्या देवाची कोत्ता, अमक्या देवाची कोन्ना. कित्याक हो आमचो फॅमिलीचो देव, हो आमचो पुर्वजांचो देव. हांव नको ती नांवां बिवां कितें ती, बट दे से लायक दॅट, हो आमचो पुर्वजांचो देव, हो आमच्या जाग्याचो देव, हो आमचो आनी हुंयचो देव. सो देवाचें उतर हिंगा म्हणटा की तुमी तुमच्या देवा लागीं, तुमच्या देवान, तुमचो देव तुमचे लागीं उलयला, बट एम्प्टीनेस एंड फ्युटिलिटी. खालीपण उलयला, तो कांयच बरें उलोवंक ना. एंड तुमचे जे anybody has Kokani Bible? Kokani Bible says like that. कुड्डे देव पिशेपणा उलयतात आनी पारकी खोट्यो कुरवो पळयतात. तांची स्वप्नां तांकां फसयतात. तांची बुजवण बुजवण दितात ते, पूण पोलकी बुजवण. हेच पासत पोरजा शेळ्या भाशेन वाट चुकोवन भोंवतात, फटयतात तांकां तांचे गवडी, आनी तिका राखणदार ना जावन ती गोंडोळाक सांपडल्या. ह्याच पासत कित्याक जिव्या देवाक सोडून तूं तुजे मुर्तीक तुवें देव केला, तुज्या पारग्यांक तुवें देव केला, तुजी वायट स्वप्नां कितें तांचेर तुवें विस्वास दवरला आनी तुवें जिव्या देवाक विचारला. ताका लागून देव म्हणटा ती जाल्या सांडलेली मेंढरा भाशेन, कित्याक तांकां गवडी ना. आनी ह्या लोकांक पळयल्या उपरांत गो बॅक टू मॅथ्यू 9. हे सांगल्या उपरांत जेजू तांकां अशें म्हणटा, ही सेड टू हिज डिसायपल्स. Then Jesus said to his disciples, आपल्या शिसांक ताणें अशें म्हटलें, the harvest is indeed plentiful, but the laborers are few. कसले laborers काय? Harvest is plentiful. शेतां भरलेलीं आसात मेंढऱ्यान, पूण गवडी उणे आसात. So he said to his disciples, in chapter 10 verse 1, Jesus says, and Jesus summoned his 12 disciples. जेजून आपल्या शिसांक आपल्याशी आपयले, and he gave them the power and authority over unclean spirits to drive them out and to cure all kind of diseases and all kinds of weaknesses and infirmity. जेजून जे हांगा केलोले ते जेजू म्हणटा हांव आतां तुमकां अधिकार दिता. Means what? Now you be the shepherd of this sheep. देखून जेजू पेद्रूक सांगता न्हू, पेद्रू म्हज्या मेंढरांची राखण कर, म्हज्या मेंढऱ्यांक जेवण दी, म्हज्या मेंढऱ्यांक फीड कर. That means he's telling Peter, now Peter, you are a shepherd. You are a shepherd. जेजू न्हू shepherd. जेजू shepherd. But John the Baptist कितें म्हणटा? हो पळय देवाचो मेंढरो. हो पळय देवाचो shepherd म्हणना तो, हो पळय देवाचो मेंढरो. Being a shepherd, ताका मानवले आपल्याक sheep म्हणून, because he loves us. हो पळय देवाचो मेंढरो.
So now he says, you are my shepherd. You and I, आम्ही अजूनशी चिंता आम्ही मेंढरांच रे मे सदां तेंच फकत रोडण्यो आमच्यो न्हू आसतात न्हू आमच्यो रोडण्यो हय केन्ना आमी शेपर्ड जातले काय केन्ना आमी त्या मेंढराक आमच्या वेंगेन दवरतले काय केन्ना आमी तांकां रडटात तांकां शांत करतली काय वी आर शेपर्ड्स Hallelujah. Thank you, Jesus. One more character. You know, in 1 Peter 2:25, let's see this. 1 Peter 2:25. Now, Peter is saying, for you were going astray like so many sheep, but now you have come back to the shepherd and guardian, the bishop of your souls. Hallelujah. तो म्हणटा तुम्ही मेंढरा भाशेन जोडी मोडी वेताली पूण आतां तुम्ही तुमच्या गवड्या लागीं परती आयल्यांत यू आर बॅक टेल युअर नेबर आय एम बॅक आय एम ग्लॅड दॅट आय एम बॅक एंड आमी अशीच येवंक ना बट ही हॅज परचेज्ड अस अशी आमी चल रे या ना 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 पिक्चर न्हू तेचो टिकेट काडया आनी या He has purchased us. ताणे टिकेट फारीक केल्या ताची किंमत फारीक केल्या कोणेच करूंक जायना ते ताणे केला He has purchased us and he has brought us into his marvelous light. Hallelujah. Thank you, Jesus. Okay. One more thing, you know, when the sheep are lost, they cannot find back their way on their own. आपलेच वस्तोंगीन तांच्यांनी वाट सोदून काडूंक जायना शेपर्ड जेन्ना सांडटा तेन्ना ते रडटा पळयला तुमी रडटा कित्याक ते आपल्या गवड्याक उलो मागतात एंड वेन दे हियर दॅट शेपर्ड वॉयस मागीर लागीं पावता पावता शेपर्ड तांकां आवाज दिता आमची आमचे हिंगा एक वुमन आहली बायल आहली तिचे लागीं जायत्यो बोकड्यो मेंढरां न्हू आं बोकड्यो आसल्यो आनी ती तर चलता न्हू आनी मागीर ती कोणा कडेन उलोवंक लागली न्हू ती फाटल्यान सगळीं रावतात आपूण ती कित्याक आमच्या दारांतल्यान ती वयताली मागीर ती चलोंक लागली न्हू यो रे यो एज इफ आय डोंट नो हाव तांकां कोंकणी कळटा इंग्लीश कळटा यो कोण गारसो तिरसो नेम्स तांकां नांवां आसलीं तेची काडो धो ती म्हणटाली तांकां आनीक ती मूव जाली की ना ते मागीर चल्ले अशें करताले दे यूज टू फॉलो गोट्स बोकड्यो आमी बोकड्यो न्हू आं आतां आमी मेंढरांक देव आमकां सोर करता ती आपलेच वाट सोदूंक जायना पूण जेन्ना ती आपल्या शेपर्डाचो आवाज आयकता दे कम रनिंग यो देन दे नो द शेपर्ड इज गोईंग दीस वे अशें तांकां एक गूण आसा तांकां But many times we don't allow the shepherd to hold us or to lead us. जाता तुमकां तशें ना तें कोच्चो ना हांव हेंच कोत्तलो अरे ना तुजो आवय बापूय सांगता तुजो पास्टर सांगता तुजो लिडर सांगता दिस इज द वे यू हॅव टू डू ना हांव तशेंच कोत्तलो हांव म्हाका जाय तें कोत्तलो वी आर सो स्टबर्न समटायम्स न्हू आमची भुरगीं पासून कोत्ता न्हू खंय शिकल्यात ती मेंढरां ती मेंढरां we are so stubborn we are not allowing the shepherd to carry us on his shoulders we are not allowing sometimes हो एक गुण आसा ताका okay when we follow the shepherd closely he will see to it that you lack nothing जेन्ना गवडी असो वेता तेन्ना न्हू पयलीं जीं आसतात मेंढरां पयलीं लागीं आसतात तांकां सगळें पयलें मेवता पळयलां तुमी आतां तो तांकां खावंक घालता जाल्यार ताका पयलें मेवता बट आमकां तशें न्हू देव तुका पयलें दितलो आनी म्हाका मागीर दितलो ना वेन वी फॉलो द शेपर्ड तूं म्हणटा ती जेजूक लागीं आसा हांव जेजूक पयस आसा नो ही इज क्लोज टू अस क्लोजर देन अ ब्रदर क्लोजर देन माय ब्रेथ सारको चिटकोन आसा तो म्हाका तुका लागीं आसा आनी म्हाका पयस ना तो ही इज क्लोज टू मी सो if we follow him closely he will see to it that you lack nothing in your life
Nothing in your marriage, nothing in your relationship, nothing in your business, nothing in your job, nothing in your children's life, nothing you will lack. You will have more than enough. Abundance. Because you're following him closely.